like, subscribe, and get notified. The Theatre Academy of Goa, TAG, has unveiled plans to preserve and promote the traditional Goan art form, Zomnevle Khel, by taking it to all 40 constituencies with a special focus on remote areas. At a meeting held in Margao, Khel Theatre directors discussed challenges and strategies for its promotion. TAG assured monetary support to directors to help them reach wider audiences. So, अंदू वर्ष आम्ही नवी समिती आयले उपरांत अध्यक्ष एंटनी बार्बोसा हांच्या फुडारपणाखाली नवी समिती आयली ते उपरांत आमी एक येवजण आंखली की हे जे जमनीवेळे खेळ आसात जमनीवेळे फेळ जे आसात ते पुराय गोंयांत पावोवपा खातीर आनी तांकां जाता तितले एनकरेजमेंट दिवपा खातीर जाता तितलो तांकां सपोर्ट करपा खातीर आर्थीक पावलो दिवपा खातीर एक येवजण जाली आनी येवजणे प्रमाणे आमी आतां गोंयांतल्या 40 मतदारसंघांनी हे जमनीवेळे खेळ पावोवपाची एक येवजण आंखल्या आनी हालींच आमची हे विशीं हे संदर्भांत जे कोण जमनीवेळे खेळ तयार करतात तांची एक बसकाय जाली आनी ते बसकेंतूय आमकां बरो रिस्पॉन्स आयलो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आनी ते प्रमाणे आमी आतां येवजण मुखार व्हरपाची थारायल्या जूय कार्नवालाच्या दिसांनी वा ताच्या पयलीं 40 मतदारसंघांनी खेळ नासतले जमनीवेळे खेळ नासतले ते सुरवातीच्या काळांत वा हालींच्या काळांत फाटल्या कांय वर्सांनी तितल्या प्रमाणात दिसून आसले कारण जमनीवेळे खेळ हाची परंपरा चडशी साश्टी तालुक्यांत आनी सरभोंवतणीचे जे तालुका आसा तितलीच मर्यादीत आसा उत्तर गोंयांत तितली ते जमनीवेळे खेळ दिश्टी पडनात पण एक उत्तर गोंयांतल्या 20 मतदारसंघांनी जमनीवेळे खेळ दिश्टी पडटले कार्नवाला दिसांनी आनी तियात्र अकादेमी जे खेळ करता जे खेळाचे प्रोड्युसर आसात जे खेळ बरयतात खेळ डायरेक्ट करतात तांकां प्रोमोट करतली जे वरवीं जमनीवेळे खेळ ही परंपरा आख्ख्या गोंयच्या लोकांक अणभवपाक मेळटले ताचें म्हत्व कितें हेंवूय समजून घेवपाक मेळटलें.